कदंबाची शॉर्टेज आपणे फाटीं ना येतालो. तुमी आतां कदंबाचे कितें ईव्ही डिझल बसी परचेस करता म्हणटाले, ते केन्ना जातले? चलो, आतां आमचे बजेटान बी सगळें प्रोविजन बी केलां आनी आमी प्रोसेस सुरू केला. शॉर्ट टायमा बी जातले. कितल्योश्यो शॉर्टेज आसा सद्या गोंयांत? तशें पळोवपाक जाल्यार आमकां 200 बशी शॉर्टेज आसा. 200. सो केन्ना पर्यंत जातले म्हणटा तुमी? सो आमचे आतां जशें सरकारा फायल बी केले आमचे, अप्रूव जाले की रोखडे आमी हें करतले. थोडे आमच्यो डिझल बशी बी आमी घेवपाची प्रोसेस बी सुरू केल्ले कडेन. पण कितलो तेंप जालो तूं घेता घेता घेता. येता आमचे बशी, येता आमच्यो. अजुनूय बसी तुमचे मोडत. बस एवरी आमच्या स स म्हयन्यांनी बशी स्क्रॅप जाता. 15 इयर्स रूल येयला न्ही, त्या प्रमाणे आमकां थोड्यो इतले आतां तेंप कित्याक 27 दवरूंक आमच्यो जाय ते? 27 आमच्यो चडश्यो बशी ना, पण स्क्रॅप तुका जाता. दिसोन कित्याक दवरूंक जाय तर इतले स्क्रॅपाक? ना ना, ते 15 इयर्स जातकूच हें जाता न्ही तें. पूण लोकांचे रिस्क न्हू लायफाचें. ना ना ना, आमी नव्यो बशी हाडटा, लोकांक बरी सेवा आनी दिवपाक. पयल्यो? ना, त्यो सगल्यो म्हणजे जशें जशें आमी जशे तेंचे जे टायम तेंचो काबार जाता, तशें आमी नव्यो नव्यो घेत रावतले. सो ईव्ही पेक्षा डिझल बसी बऱ्यो पडटा हरशी. ना, डिझल बशी काही आमचे रिमोट एरियान डिझल बशी जाय पडटा. ईव्ही आमच्यो वचना, ते त्यो व्हडल्यो जाता बशी आनी तांकां त्यो बॅटरी बी लागता त्यो. सो आमकां ते डिझलूच बशी जाय पडटा. डिझल. सो आमी प्रयत्न करता की चडश्यो ईव्हीच बशी घेवपाच्यो. आनी एक विशय म्हणटा, फाटल्या दिसांनी एक चेडवान एक स्टेटमेंट काडलेलो सगळ्या कदंबा बसीचो, तेंच्या थिंगा टायमिंगा. कितें हो विशय? मागीर तुमी रिजॉल्व केलो तो? खूब कडेन अशें आहा की थोड्यांक स्कुलांक बी भुरगीं चड वाडल्या कारणान बशी बी चड जाय पडटा. सो आमच्यो तेंच्यो ते थोड्यां कडेन कितें आसता, आमचे त्या रुटाचेर व्हर, त्या रुटाचेर गेल्यार आमकां ह्या रुटाचेर लेट पावता, अशे खुबशे इश्यू आसता. सो ते तेंचे पेरंट्साचे आनी स्कुलाच्या मॅनेजमेंटा कडेन उलोवन आमी ते सॉल्व करता. तेजें फीज कितें घेता पळय ते बसीचें हें ते ते फीज तांकां हें आहा न्हू, कन्सेशन आहा न्हू. तो पण भुरग्यांक कन्सेशन आहा. पूण भुरग्यांक पण टायमार त्यो बसी दिवपाक जाय. पावयता न्ही, तांकां स्पेशल बशी आहा भुरग्यांक. आमी जवळ जवळ आमी 60 काय 70 बशी कदंबाच्यो. पूण तुजो ह्या दिसांनी कट्टराचेर स्टेटमेंट कितें? तुजें व्यू कितें आहा ते कट्टरा स्टेटमेंट जाला? ताजे स्टेटमेंट, म्हाजो व्यू कितें की आमी प्रत्येकान आपलो धर्म बरो आसा आपणाक. हांव हिंदू, म्हाका हिंदू म्हाजो, पूण हांवें दुसऱ्या धर्माचेर वायट केन्ना उलोवप ना अशें म्हाजें. सो आमी गोंयान आमी हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक भाव भाव म्हणून रावता. सो दुसऱ्या धर्माचेर केन्ना उलोवप ना आनी दुसऱ्या धर्माचेर उलोवन क्रिएट हें हें करता, हें आतां ते हें करता, इशू करता आनी मागीर लोकांचें एक हें जाता, भावना दुखता. त्यो भावना दुखोवपाक जायना अशें म्हाजें पर्सनल मत आहा. खंयच्याच धर्माचेर उलोवप न्हू कोणी, कारण प्रत्येकाचो धर्म आपणाक प्रिय आसता. सो 3 दीस जाले, अजुनूय ताका अरेस्ट करपाक शकना. सो होम डिपार्टमेंट इतलो डिले करता, कशें पळयता तुमी? 2 दिसा भितर ताका अरेस्ट करता. इतलो डिले लागता गव्हर्मेंट होम गेला डिपार्टमेंट? खंय न्हू ते हें करपाक गेला, टीम धाडल्या. पूण एक सांग म्हाका, तुमचे आमदार, तुमचो मंत्री आसतना अशें जावप बरें सडनली जालें सारकें? खंय तें, तेजेन तांकां बंद करपाचो प्रयत्न केल्लो. तेणें जें कितें केलां तें रॉंग केलां अशें म्हाजें म्हणणें की तेणीन एपोलॉजी जावपाक जाय आनी ताका अरेस्टूय करपाक जाय. गोंयान आमचें चलना, आमी गोंयान हिंदू.